सगळ्या आमच्या CCR TV पळयणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार. इज पॉलिटिक्स ए नोबल प्रोफेशन? हो जावन आसा आमचो म्हत्वाचो टॉपिक. चड म्हत्वाचो कित्याक फेब्रुवारी 2022 इलेक्शन येता. घडघड व्हडलो जावपाचो आहा. पावस पडटा आनी तशेंच लायटिंगूय हांगा दिश्टी पडटा. कितें जाता तें कांयच खबर ना. गोंयचें पॉलिटिकल सिनेरियो घडघड जायते जाल्ले आहा आनी दिसताय बी आमकां. म्हाका उगडास आहा चाणक्य म्हणटा तो. चाणक्य हाणें अर्थशास्त्रांत ताणें अशें सांगलां, दोज इन पावर मस्ट वर्क फॉर द ग्रेटर गूड इन्स्टेड ऑफ पर्सनल गेन्स. हो पळय चाणक्य सांगता तो म्हणटा इट वील प्रमोट सोशल वेलफेअर रादर दॅन इंडिविज्युअल अँड सेल्फिश इंट्रस्ट. जे पळय गोंया आमी पळयलां आनी जाता तें असलें म्हणटा तें हुंयच इंडियेकूच जायना. इतलो सिनेरो वास्ट पळय आमकां दिश्टी पडटा. स्टार्टींग विथ डिफेक्शन्स. डिफेक्शन्स लॉ केली. डिफेक्टीव डिफेक्शन लॉ हांव म्हणटा आयज. डिफेक्शन लॉ अशी जावपाक जाय आशिल्ली, तूं एक पार्टीन एक्स निवडून आयला, तूं तरी वाय पार्टीन वयतलो, एक्साचो रिझायन जाव आनी वायाक वच म्हण, परत इलेक्शन कर आनी फुडें वच म्हण. पूण आनी हें पळय जे सगळें आमी पळयता आतां करप्शन म्हणटा हांव, इलेक्शन सिनेरियो हें पळय आहा, पॉलिटिकल पार्टीनूच हाडला आनी ताकाच हो मार आतां बसला. कितें जाता तें सारकें दूख येता पळोवन. हें आमचें गोंयचें पॉलिटिक्स इतले सकयले पावंड्यार पावलां म्हूण. ते म्हणटा पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्युटली. आमचे बरोबर कोडेगांव एक आमचो पॉलिटिकल लिडर आहा, जाका हांवें म्हणूंक जाता तो पॉलिटिकल आशिल्लो आदल्यान आनी आतांय तो भितर सरला आनी एक पावट. बेसिकली तो एक गोंयचो आकांत व्हडलो इयर, नोज अँड थ्रोट. इयर म्हणजे कान, नाक आनी घोशाचो दोतोर, आकांताचो दोतोर. हांव जाणा पर्सनली की वन ऑफ द बेस्ट ENT सर्जन्स दॅट वी हॅव इन गोवा. तसोच तो सोशल ऑर्गनायझेशन्स पळय आहा, जावं रोटरी क्लब आनी JCs आशिल्लो आनी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन गोवा बी तो आसा. आकांत ताणें एक्टिविटी चडशे कोविडाच्या टायमार ताणें खूब एक्टिविटी केल्या. ट्रेनींग पळय ताणें दिल्या गव्हर्मेंट आनी तशेंच नॉन गव्हर्मेंट लोकांक. तें म्हाका दिसना आनी कोणान इतलें केलां म्हण. पॉलिटिक्सान तो भितर सरलेलो जायत्या आदी आनी आतांय म्हाका दिसता तो आमचे बरोबर येतलो. हे इलेक्शनाक तो म्हाका दिसता जरूर भितर सरतलो हे पॉलिटिकल आरेनांत. माय मोगाचो येवकार आमचे डॉक्टर जॉर्सन फर्नांडीस, जो जावन आसा एक कुंकळ्ळेचो. आनी कुंकळ्ळेचे म्हणजे लोक मातशे भिता कित्याक ते सारके एक्टिविस्ट खोडेगांवांत आहा म्हण. दोतोर, इज पॉलिटिक्स ए नोबल प्रोफेशन? जोवीत बाब, बरो प्रश्न एक विचारला आसा. व्हॅल्यू बेस्ड पॉलिटिक्स पळय आसा तें आनी आमकां आतां हालीं दिश्टीच पडना. हालींच आमचो पळय पयलींचो गव्हर्नर पळय आशिल्लो ताणें सामकें ब्रँडींग केल्लें आसा BJPक, दॅट इन एवरीथींग एंड एनीथींग देर इज करप्शन डन बाय द प्रेझंट रुलींग डिस्पेन्सेशन, दॅट इज द BJP. आमी जेन्ना पळय असले स्टेटमेंट जेन्ना पळय आयकतात तेन्ना आमकां कळून येता दॅट इट इज नो मोर द नोबल प्रोफेशन दॅट वी हॅव इन द प्रेझंट डिस्पेन्सेशन. तूं पळय म्हणटा नो मोर, नोबल कशें टायटलूच डेविएट जालो. द रिजन इज बिकॉज तुमी जर पळयलें जाल्यार जायत हातूंत दोन गोश्टी आसा. करप्शन इज अ डबल एज सोड. आनी जेन्ना पळय आमी म्हणटात करप्शन इज अ डबल एज सोड, जेन्ना पळय लोकां म्हऱ्यांत तुमी आमचे पळय पॉलिटिशियन वतात आनी सांगतात बाबा आमी इलेक्शनां बसतात, आमकां एक वोट जाय, नेक्स्ट प्रश्न पळय येता तो बाबा तुवें कितें हाडलां म्हाका, असो एक प्रश्न येता. तूं तांकां स्कीम उलय, कितेंय उलय, तुजे फाटल्यान रावतले, अरे तो गेलो तो येयलो कितें दिवन गेलो मरे, तूं कितें दिता म्हाका.
सो यू वील फायंड दॅट समवेअर इन द पास्ट इट हॅज स्टार्टेड. पण हातून लोकांचो हात हात आहा आसा. हे सगळें इतले पावंड्यार पावपाक आनी लोक म्हाका दिसता रावता आतां आशेन रावता. सारकें आसा तुगेलें. कित्याक आमी जेन्ना पळय म्हणटा म्हारगायेचो जागोर म्हणून हो म्हारगायची पळय आसा पॉलिटिकल इन्फ्लेशन जें पळय आसा हें पॉलिटिकल इन्फ्लेशन हॉरिझॉन्टली बीन वाडलां आनी वर्टिकली बीन वाडलां. तूं म्हणटा हें कितें उलयता काय म्हण हांव. वर्टिकली वाडलो म्हणल्यार कितें, जो कोण पळय मनीस पयले 500 रुपया दिवन पळय वोट घेतालो तो 1000 जालो, 2000 जालो, 5000 जालो, आतां किंवा 10,000 जातलो. आनी जेन्ना पळय आमी हॉरिझॉन्टल पळय उलयतात सामको बारीकचो बारीक सामको गरीबचो कोण पळय आसा ताका जेवणा पयशे ना, पातीशेर आसा, ताका केन्ना लोक अशे चुरचुरी करून ओके बाबा म्हाका केन्ना खबर नाशिल्ली म्हणून 100-200 रुपया तागे हातांत घालताले. त्यो दुसरी गोश्ट दॅट इज सर्वीस मायंडेडनेस. पूण आमी कितें केलें तसल्यांनी ताजे बरे बरे लोक पळय आसा तांकांय दिले. आतां सादारण कोण पळय जोडटा पळय तोय मागता अरे म्हाका कितें हाडलं काय म्हणून. सो इट इज हॉरिझॉन्टली ऑल्सो गॉन, वर्टिकली ऑल्सो इट इज. पयर ही एक वास्को एक ओल्डली मिटींग जाली. कोणाक मिनिस्टर कितें एलिगेशन आशिल्लें ताका रिजायन जावचें पडलें आनी ताका रिजायन फोर्स केलो म्हण ही लोकांनी वास्कोचें डेमॉन्स्ट्रेशन केलें. हें सारकें ना म्हूण डिसिजन घेतलां तें. आनी हजारांनी लोक आनी कोण म्हाका सांगतालो फोटो फॉरेना म्हण एक मनशाक ही 500,000 रुपया दिवन हाडला. तरी आमचो लोक तरी असो पयशे दिवंक लागलो. करप्शन कित्याक वाडचें ना. हाकाच लागून आमी कॅन्डिडेट पळय चूज करता न्ही ते दर पाटीन आमी पळोवपा जाय बाबा तूं कसलो कॅन्डिडेट चूज करता. जे कोणा कडेन हांगाचे थंयचे इल गॉटन मनी पळय आसा ते पॉलिटिक्सांक घालून त्या मनशाक तूं निवडून हाडटलो जाल्यार तो मागीर पयशे करपा परत धांवतलो. आमी हालींचेच फाटलेच पळया जेन्ना आमी पळय आमकां म्हणपा लागले की थोडे लोक पॉलिटिकल टुरिजम म्हणून पॉलिटिकल टुरिजम म्हणटा ते आमचे पार्टीन स्टार्ट करना, कोणेंय स्टार्ट करना. पूण थोडे लोक आशिल्ले कोण अजमेर धाडटा, कोण वालंकिरीन धाडटा, कोण आनी खंय धाडटा. बरी आसा गोश्ट ते रोजार करपाक देवा म्हऱ्या वचपाकच जाय. पूण विजा कोण दिली लोकांक एक पॉलिटिकल पार्टी सोकून दुसरी पॉलिटिकल पार्टी वचपाक हो विचार आमकां गरजेचो. जेन्ना आमची BJP पळय म्हणपा लागली की ओके फायन तुमी येयात म्हणटा तेन्ना MGPन एक काडलो बाय वन गेट वन, दोग जाण गेले. आनी काँग्रेसान दुसरो काडलो प्रपोजल की तो बाय वन यू गेट 9 फ्री, 10 जाण गेले. आमी केन्ना शॉपिंग मॉलाक गेले आमी बाय वन गेट वन म्हणटा तोच पळयल्लो. बाय वन एंड गेट 9 फ्री म्हणटा केन्ना पळोवंकच ना. सो हे पॉलिटिकल टुरिजम पळय आसा विजा दिवन लोकांक ते वटेन व्हरपाचें ते BJPन स्टार्ट केलें आसा आनी कोणें स्टार्ट केलें ना. आनी ताज्या पयलीं बीन खूब जाणांनी केलें पूण ते बारीक लेवलार एक जाण वता, दोग जाण वता आनी कितें करून अशें करून वताले. आतां जेन्ना पळय आमी अशें करून पळय उलयतात थोडे लोक म्हणटात विनेबिलिटी पळोवपा जाय. विनेबिलिटी शूड नॉट बी बेस्ड ऑन मनी. विनेबिलिटी शूड बी बेस्ड ऑन हाव दॅट पर्सन हॅज परफॉर्म्ड एंड वील बी परफॉर्मिंग. ताजें विजन कितें आसा म्हण तें पळोवपाक आशिल्लें. पण ताका इलेक्टोरेट पडा आहा ताका मातशें चिंतपाक मातशें गरजेचें सामकें गरजेचें. बिकॉज जो कोण पळय वोट घालतलो ताणें चिंतपा जाय बाबा आपूण हाका वोट घालता कित्याक हो म्हाका 2000 दीत म्हणून, हो म्हाका 10,000 दीत म्हणून, म्हगे गॅस सिलिंडर हाडटा म्हणून, म्हगे कोण चले सर्विसे लायतलो म्हणटा म्हणून. सर्विसे लायत पळय म्हणटा न्ही दॅट शूड बी ऑन मॅरीट. इट शूड नॉट बी ऑन ओके हांव आमदार म्हणटकीर हांव म्हगे कॅन्डिडेट आसता भितर घालतलो तशें चलना. देन दॅट पॉलिटिकल सिट्युएशन पळय आसा इट इज नो मोर अ नोबल प्रोफेशन. बिकॉज यू आर गिवींग समबडी who is not having a standard to work there, who has not gone through the proper interviews, but who has been influencing you to give that particular position. That's where it has failed. आता दोतोर जॉर्सन आमकां अशें आयकों येता हाजे प्रूफ ना की इतले गव्हर्मेंट जॉब्स रिजर्वेशन कोणा ही नोकरी आतां मेवता. कोण अशें म्हणटा की सिलेक्टेड कॅन्डिडेट्स पळय तांकां आपयता थोडे ही ते पेपर फकत नांव बरोवन दिता आनी ते मागीर फिलअप ही भितरल्यान करता आनी तातूंतले हून जाय जाणांक 100 आउट ऑफ 100 मेवल्ले आसा. 100 सुबेज बीन पळोवपाक शकता. तर अशें तरी आमचें मार्गदर्शन हें अशें जात ताका लागून हांवें म्हणलां पयलें दॅट इट इज नो मोर अ नोबल प्रोफेशन नाव. कित्याक ही सिस्टम जर तो क्लियर करतलो जाल्यार ते मुडा साकून क्लियर करपाक पण जाय. आतां क्लियर कोण करतलो ह्या क्लियर करतले बरे कॅन्डिडेट आसा ते भितर सरपा जाय. आनी बरे कॅन्डिडेट भितर सरना जाल्यार ही पॉलिटिकल गार्बेज काबार जावपा ना. सो द पॉलिटिकल गार्बेज पळय आसा द ट्रिटमेंट प्लांट इज द इलेक्टोरेट. द ट्रिटमेंट प्लांट फॉर दीस गार्बेज पॉलिटिकल गार्बेज इज द इलेक्टोरेट. सो ज्या पुऱ्यान आमी आमचे इलेक्ट्रोनाक शिक्षण दिनात ते पुऱ्यान ही पॉलिटिकल गार्बेज आमची गोंयान उरतलीच.
आनी ही आतां वाडत आहा. वाडत आसा. वाडटले कित्याक आमचे कडेन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटच ना. पॉलिटिकल गार्बेज ट्रिटमेंट इज द इलेक्टोरेट. तांकां पोसतात, तांकां आमी जाय पळय तांकां मॅन्युपुलेट करून आमी सांगतात बाबा कशें ती चलोवपा ती. सो पॉलिटिकल गार्बेज इज देर ओनली. सो ती पॉलिटिकल गार्बेज जर तरी आमकां ट्रीट करपा आनी बरे बरे लोकांक जर तरी आमी हाडपा जाय, सगळ्या पेक्षा म्हत्वाचें म्हणटा तें इलेक्टोरेटाक आमी शिक्षण दिवपाचें. हय, पूण आतां ही शिक्षण तरी दितले ही कोण कोण जबाबदारी घेवंक शकता हातून? ओके, हातून म्हणल्यार एक आमची मिडिया. आयज जो पळय हो प्रोग्राम जाता असो लोकांक पळयतगीर सगळ्यांक दिसता बाबा आयज आमच्या मुखार एक प्रश्न मांडिल्लो आसा. कित्याक तातूंत 3 गोश्टी आसात. एक म्हणल्यार तुगेली नॉलेज. सो ही शिक्षण पळय आसा तें आमी दिवपाचें आमी करतलेच. दुसरें आसा ते तांचे स्किल्स. बाबा हांव शिक्षण कितलें घेतलें आसा, हांव लोकां मुखार कसो वागतलो. दुसरे लोक आमकां खूब सांगतात नॅरेटीव, ते आमी बेटे आयकपाकूय जायना, ताजेर प्रुफूय बीन आमी पळोवपा जाय. आनी तिसरी म्हणटा तें म्हत्वाचें एटिट्यूड्स. तुजे एटिट्यूड बदलपा जाय. बाबा हांव गोंयचे खातीर आसा, हांव एक गोंयकारांचे खातीर आसा, हांव म्हजी स्टेटी लागून आसा, हांव म्हगेली फुडली पिळगी येता ताका लागून आसा. जाल्यार आयज हांवें कितें करपाचें ताजेर विचार करपाक. म्हगे ते आयची 2000 आयची 5000 घेवन गेले म्हणून तें जायना. ते फुडली पिळगेचे चिंतून जर जेन्ना पळय लोक पळय कार्य करतले आपणालो तेन्नाच ही सुदारप जातलें. नाल्यार हें सुदारप जावपा ना. हे चिकोल पळय आसा, ह्या चिखलांतच आमकां लढचें पडटलें. आनी अशें आमकां दिश्टी पडटा की हें सगळें पळोवन इवन एड्युकेटेड पळय आहा ते देखून म्हणटा अरे कितें करपाचें, चल या आमी अशेंच करया म्हण. आनी दुसरें म्हत्वाचें दोतोर, आतां पळय पॉलिटिकल सायन्स इज टुडे ए सब्जेक्ट. कॉलेजींनी आहा, युनिवर्सिटीनू आहा. आनी हे पॉलिटिकल सायन्स तरी स्टुडंटांक तरी ही शिक्षण दिता ताजी इफेक्ट इज झिरो. पॉलिटिकल सायन्सान कित्याक शिकोवपाक जाय? This is where we are talking about literacy and education. शिक्षण म्हणटा ते वी मे गेट सर्टिफिकेट्स that I have done my graduation in arts, commerce, science with political science as a subject. ते तुगेली नॉलेज जाली. पूण जेन्ना तुजें तें पळय एप्लिकेशन पळय तूं करता, दॅट इज द ओनली टायम देन यू आर रियली एड्युकेटेड. सो एप्लिकेशन इज इम्पॉर्टंट एंड फॉर दॅट एप्लिकेशन यू मस्ट हॅव द रायट टायप ऑफ एटिट्यूड्स. ही एटिट्यूडनल चेंज जे पर्यंत आमचे कडेन जायना ते पर्यंत आमी थंयच उरतले. आय अंडरस्टँड दॅट पॉलिटिकल सायन्स इज अ सब्जेक्ट, बट ही पॉलिटिकल सायन्साक सगळेच भुरगे वचनात. समवेअर एट अ लोअर रंग एवरी स्कूल ऑल्सो यू वील फायंड पॉलिटिक्स आमकां नाका, आमची भुरगीं वचपा नाका, फाटीं रावपा सोदतात. फाटीं रावना. तितलेंच न्हू बरे मनीस जायते म्हाका हांव विचारता अरे तूं पॉलिटिक्सान कित्याक भितर सरना? शी नाका म्हण ती घाण म्हणटाय ती नाका म्हणटाय. आतां जालें कितें? बरे मनीस तरी येनाय. तूं सांगता गार्बेज इज रुलींग एंड इन्फिरियर पीपल आर सबज्युगेटिंग द सुपिरियर पीपल. अशीच जाल्ली आसा ती परिस्थिती आमची. आनी ताका लागून म्हत्वाची गोश्ट म्हणटा ते बरे मनीस तर मुखार सरना आनी फुडाकार जर घेना जायत जाल्यार ही पॉलिटिकल गार्बेज आमगेली आंगाच उरतली. आज सुदारप जावपाना. गोंयचें आनी थोडें कितें उरलें तेंवूय बीन पाळ पडटलें. कित्याक आमी पळयलें आसा कितलींशीं आमी एज्युकेशनान आमी म्हत्वाचें काम केलें आसा. एक सामकें सादें म्हणटा तें आमचे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स. आनी तातूंत आमी कोलाक लागून आमी वास्को गेले जेन्ना हियरींग जाता तेन्ना. एकटोच डॉक्टर म्हूण आमी थंय उबी रावले. आनी मागीर म्हाका एक क्वेश्चन म्हाका पत्रकारान विचारलो. तो म्हणपा तूं खंयच्यान येला? हांवें हांव कुंकळच्यान येला. तूं म्हणपा हांगा कितें आयला? हें म्हणपा वास्को. हांवें म्हणलें हय रे हियरींग हांगा दवरल म्हणून हांव आयलां. हांव तेजेर विचारूच करूं ना. तो म्हणपा ना हो कोणसो वास्कोच्यान वच न्ही, हो म्हणपा कुंकळच्यान वचना. हांवें म्हणलें हांव कुंकळचो मनीस न्ही, हांव वास्को येता म्हगे ऑपरेशन करपाक, पेशंटां तपासपाक, म्हाकाय लागता न्ही तें अशें म्हणून हांवें ताका म्हणलें. पूण म्हाका एक चिंतपाक पडलो. हांव आमगेले दुसरे दोतोर आशिल्ले ते खंय गेले अशें एक चिंतपाक पडलो. सो खुबशे लोक आसात ते म्हणटा कितें हे गार्बेजी आमकां लोळपा नाका, कोण करता तें करून दी, आमी आसा तींच बरीं आसात. पूण जे पर्यंत तूं पळय तसो फाटीं रावता तितलो बरे शिकणार पळय जे पळय लोक आशिल्ली ती पर्संटेज तुगे वोटिंगा लेगीत येना. पाड घाल तेंगेले हे धंदे आमकां नाकाय, वचना जाल्यार ताजें बरें म्हणून. आनी जे कोण पळय पयशे घेवन पळय वोट मारता दे मेक अ स्विंग. दे आर द वन हू आर बींग मॅनिपुलेटेड अँड द सेम गार्बेज सर्फेसीस अगेन एंड अगेन विदाउट बींग ट्रिटेड. ही परिस्थिती आमगेली. पण हें आतां सोल्युशन एकूच म्हाज्या हिसपान आय मे बी रॉंग. जे पळय 5 years कोण निवडून आयल्या ताणें घारो धाडपाचें आनी नेम मनीस बरे मनीस चिंतून काडून हें इलेक्टोरेटा कडेन आहा. हय तें करपाकच जाय. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार ती शिक्षणच न्ही, आमची ताजे बरोबर ले पळय आसा तीय बीन चेंज जावपा जाय. आमकां सगळें आयकपा येता. म्हाका 2000 दिले, तेका 3000 दिले, तेका 4000 दिले अशें तरी आयकपा येता. हें आयकपा येता म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें? खबर आसा सगळ्यांक की पयशे इलेक्शना टायमार मोडटा म्हण सगळ्यांक खबर आसा. पूण हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो की इलेक्शन कमिशन इज नॉट डुईंग देयर जॉब. अदरवायज हाव इज दीस मनी सर्क्युलेटिंग ड्युरींग द टायम ऑफ वोटींग? सो
somewhere there is a system failure. So election commission should devise a system to checkmate this and to see that all these holes that are there are being plugged so that people don't do it. त्या करना जाय जाल्यार ही गार्बेज परत परत तयार जातली आनी नवीन तसली गार्बेज आशिल्ले मनीस परत परत तयार जातली. सो ताका लागून आमकां गरज आसा हे सगळे बरोबर शिस्तीन घालपाचें. तशेंच आमचे डिविजीव फोर्सीस who divide and try to rule. We were talking about the Britishers dividing and ruling us and we sent them home. पूण तांचो फंडास तो आयज घेवन लोक तशे आसात. बारीक बारीक लोक पळय आसात तांचे मदीं फुटी घालतात. एकटा आपणा बरोबर मॅनिप्युलेट केलो, मेजॉरिटी आसती आनी दुसरो मायनॉरिटी कोण थोडे जाण लोक पळय आसा तांकां धाकटो ग्रूप आसा तांकां भायर सोडले. हे डिविजीव फोर्सीस आसा ते कम्युनल फोर्सीस, they are not something which are suitable for our culture of India, which has got such a rich heritage and a rich culture that everybody talks about us. We celebrate all sorts of festivals, whether we are Hindus, Catholics, Muslims, and here there is a politician who comes and divides you into 2, 3, 4 factions and then manipulates everybody and gets his votes and he starts ruling you. So what I'm talking about is these type of divisive forces also should not be allowed to come onto the forefront. So what is the mechanism that the election commission has? Because तू म्हणटा एकदा कोड लागलो तू या उलोवपान आपूण ताज्या पयलो तो शिकून सगळें डिवायड करून तयार दवरता. तुगे कोड लागतकीर म्हणटा तूं हें अशें उलोवपाक मेळपाना, तें तशें उलोवपाक मेळपाना, तुगे स्पीच अशीच जावपा जाय, तुगे हेट स्पीच जावपाना, ती बरी आसा. पूण तुगे कोड लाग तेन्नाच्यान तूं करता, ताज्या पयलीं तूं कितें करता? ताज्या पयलीं तूं कांयच करना. सो ताज्या पयलीं तो डिवायड करून सुरी घेवन कातरून 4-5 कुडके करून आपणागे मॅनिप्युलेशन करून तो रेडी आसा. सो देर इज नथींग हॅपनिंग बिफोर द कोड. वॉट इज हॅपनिंग is only after the code. So can the election commission come with such legislation that these type of divisive forces who divide us so that they can rule and continue to rule us and finally bring devastation to our country or to the state, that has to be also checkmated. कित्याक आमी पळयता करप्शन तेन्ना म्हणटाले करप्शन आहा मागीर कोण अरे हे चड करप्शन करूया, करप्शन बंद करया म्हण. हे आयले पडे करप्शन ट्रिपल न्हू 10 times वाडयले आनी ताणें कितें केलें व्हडले प्रोजेक्ट हाडले. व्हडले प्रोजेक्ट बीग करप्शन. अशें तरी आमची पद्दत तरी ही न्यू अशी जाता. आतां फुडारान हें उरलां कितें? तूं सांग त्या प्रोजेक्टा बद्दल. हांव सांगता पळय हालींच एक आमदारान कॅस्टिगेटेड his own minister from his own party, saying that there is money that is being accepted for giving posts from 25 lakhs to 30 lakhs to 35 lakhs. What has been done? कांय जावपाना. Then what has been done? Nothing has been done. So तुजेच पार्टीचो मनीस तुजेरूच आरोप करता की तुम्ही इतली पयशे घेवन पोजिशन दितात, इतली पयशे घेवन तुम्ही गव्हर्मेंटाचो पोस्ट दिता म्हणून. प्रोजेक्ट म्हणटा तो लार्ज अमाउंट ऑफ मनी. आय एम किपींग देम देर ओनली. बट एट दीस लोअर लेवल अशें जर जालें जायत जाल्यार जो कोण हांव जर तरी फाल्यां इंजिनियर जालो आनी म्हाजे कडेन जर 35 लाख मागता तो इंजिनियरचो पोस्ट म्हाका दिवपाक, हांव चोरूंक लागतलोच. हांव कसोय ओगी रावपाना. कित्याक म्हगे बापायन हांवें खंयच्यान तरी रीण काढून आवयल भांगार दवरून सगळें दवरून ते 35 लाख हाडिल्ले आसा, हांव चोरपाक लागतलो. सो वॉट आर यू डुईंग? यू आर करप्टिंग द सिस्टम. यू आर करप्टिंग इंडिविज्युअल्स. यू आर करप्टिंग हिज एड्युकेशन. तूं सगळे कडेन तें करप्शन हाडटा फकत तुका स्वताक पयशे करपाक. आनी ताका लागून हांवें म्हणिल्लें आसा ही गार्बेज पळय आसा पॉलिटिकल गार्बेज, पॉलिटिकल गार्बेजी गार धाडपा जाय. ही गार धाडना ती धाडपाचो फकत एकट्याच कडेन आसा आनी तो म्हणटा तो वोटर. आनी त्या वोटराक शिक्षण दिवपाची गरज आसा. आय रियली एप्रिशिएट that CCR TV has taken this particular program because this education has to reach to the last person. I do not know how many of the viewers are going to be, पूण ताजो रिपल इफेक्ट आसतलोच. घराघराण्यांनी उलयले की ना लोक म्हणटाले अरे आयले टीव्हीचेर अशें उलयताले, अशें करपा जाय. हो रिपल इफेक्ट जेन्ना पळय वता तेन्ना म्हाका दिसता हें गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट चालू जातलें अशें तरी म्हाका दिसता. कित्याक म्हाका तरी दिसता सोल्युशन इज ओन्ली विथ इलेक्टोरेट. इलेक्टोरेटान तर एक मेसेज धाडली स्ट्रॉंग की जे पळय आतां गोंया आमी पळयता आनी देखता म्हाका दिसना हुंयच जाल्लें आसा. हुंयच जाल्लें आसना. इतलें आमी लेवल सकयल हाडला. लॉज दिसता उलोवपाक आयज. गोंयकार इतलेचेर लोवस्ट पावंड्याक पावल्या म्हूण. इतल्यानूच न्हू करप्शन एनवायरमेंट म्हणल्यार क्लायमेट चेंज आमी पळयता. पावस आमी केन्नाय हालें पावस पडोंक शकता आनी ही थंडाय देखून पडे आहा इतली गोट ना. सगळें चेंज जाल्लें आहा. ते बरा तुजे हेरिटेज गोंयचे पळय कोण म्हणटा दुसरे भाशेन पळयता. कित्याक सोशल कल्चरल दुसरे भाशेन आहा, हेरांच्या भाशेन ना. हें सगळें काबार जालां आनी हांव म्हणटा हे लोकांनी काबारूय करपाक ताचो हात आहा म्हणटा. कित्याक जेन्ना पळय आमी हेरिटेजी बद्दल उलयतात आमची टुरिजम पॉलिसी जी पळय आसा ती चेंज करपाची म्हत्वाची गरज आसा. एक म्हणल्यार when we are talking about tourism, we have got domestic tourists who are coming, we have got international tourists who are coming.
international tourists, they may be coming for fun, but there are many people who are intellectuals who are coming to study our culture. ते आमची हेरिटेजी बद्दल शिकपा येतात. तांकां घरघरांनी तांकां भोंवपा जाय. आतां ही हेरिटेज जर आमी काबार केली बिकॉज ऑफ अदर प्रोजेक्ट्स, लोकांक आनीक कांय विशय ना हांगा गोंयांत येवपाक. आमची म्हजी ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी सांगता कुंकळचे कॉन्स्टिट्युएन्सी, वी हॅव गॉट हेरिटेज होम्स. दी लुयल फेर्नांडीस तांची घर आसा, आमचे मेनेजीस ब्रागांची घरां आसात. तशी आनी कितलींशीं घरां आसात. त्या घराण्यांक गेले जायत जाल्यार तुका सामको पयलींचो आर्किटेक्चरल हेरिटेज तुका दिश्टी पडटा. Heritage tourism also should be, we have taken tourism as an industry, so you cannot afford to leave it with domestic tourists and international tourists. You have to go into even medical tourism that will also uplift. As a health official, I would rather tell my health level also, the standard of performance also will go up. कित्याक चड करून युरोप अमेरिकाक तूं हॉस्पिटलांत वयता जाल्यार टायम लागता, दुसरें ऑपरेशन करता जाल्यार पयशे भरपूर लागता. जायते हांवें पळयल्या ब्रिटिशर गोंयांत येता, स्पेशली डेंटल पळय ते म्हणटा दांताच्या दोतोरा कडेन इंग्लंडाक जायना. कित्याक आमची चली डेंटिस्ट आसा, सो आमकां खबर आसा कितले पयशे पडटात ते. आनी जे पळय लोक पळय हांगा येतात ते म्हणटा आमी हांगा ट्रिटमेंट घेवन गेले जायत, तांची म्हणटा ती थंय केले जायत चड ट्रिटमेंट. ते म्हणटा हांगा टिकेटीची फारी करून, रावपाची फारी करून, ट्रिटमेंटाचो फारी करून, तरी पूण म्हणटा ते आमकां स्वाय पडटा. So we have to capitalize on this. So you cannot call it an industry when you don't have a thought process to think about this. Why not do it? आमचे थोडी प्रायवेट हॉस्पिटल आसा तेमी टुरिजम स्टार्ट केले आसा. वाय नॉट गो ऑल ओवर, बिकॉज दॅट वील ऑल्सो ब्रिंग अबाउट आमचे सगळे हेल्थ कॅअर वर्कर पळय आसा तांचोय स्टँडर्ड पळय आसा तो वयर वतलो. ते येवन क्वेश्चन करतले, बाबा तुमची ही परिस्थिती आमकां लायक जायना, आमचे युरोपा अशें आसा. मात तूं कितें करता, युरोपाच्या लेवलाचेर वता, इंग्लंडाच्या लेवलाचेर वता, अमेरिकेच्या लेवल वता. सो युअर स्टँडर्ड ऑफ हेल्थ कॅअर फेसिलिटी गोज ऑन इन्क्रिजींग. आतां जावपा जाय. म्हाका जाल्यार दिसता की एक व्हिजन डॉक्युमेंट चड गरजेचो, साम गरजेचो. 60 वर्सां जालीं एक व्हिजन डॉक्युमेंट गोंयचो हांवें पळोवंकूच ना. पळोवन हांवें कित्याक हे पळय लेजिस्लेटर आहा तांकां कॅपेसिटी आनी कॅपेबिलिटी आसा म्हाका खबर ना. काय ना. विदाउट ए व्हिजन डॉक्युमेंट, बिकॉज इट गिव्स यू डायरेक्शन. 10 वर्सांनी आमी खंय पावतले, 20 वर्सांनी खंय पावतले. ताच्याच बरोबर इंडस्ट्रियलायझेशन पळय जावपाक जाय, एड्युकेशनल सिस्टमूय चेंज जावपाक जाय. हें कांयच ना. हें कित्याक लागून जाता दोतोर? हे हो पळय आसा आमगेलो मिसमॅच. आय जस्ट टेक यू बॅक. फाटल्या दिसांनी एक पार्लिमेंट म्हणून जालो डोनापावल, आनी ते पार्लिमेंट जालें तेन्ना वुमन पार्लिमेंट आनी कसलो पार्लिमेंट अशें करून हाडले. म्हाका तरी दिशिल्लें की ते एक व्हिजन डॉक्युमेंट तयार जातलो. आमचे बरे शिकणार लोक आसात तांकां थंय बसकाक दिवन लोकांचे कितें विचार आसा ते मांडून घेवन एक व्हिजन डॉक्युमेंट तयार जातलो काय अशें म्हाका दिशिल्लें. जेन्ना पळय आमी म्हणटात मार्केट लेबर इन्फॉर्मेशन आमचे युनिवर्सिटी पर्यंत वचपा जाय. कित्याक इंडस्ट्री जेन्ना पळय आसा, इंडस्ट्रीन लोक कसले लागता म्हणटा ती आमकां म्हायती आसपाय. त्या प्रमाणे तुवें कोर्सीस युनिवर्सिटीन तयार करपा जाय. जेन्ना आमी अशें पळय उलयतात आमकां पॅकेजींग टेक्नॉलॉजी, एडवर्टायझींग टेक्नॉलॉजी, प्लास्टीक टेक्नॉलॉजी, रबर टेक्नॉलॉजी, सेरामीक टेक्नॉलॉजी, फॅशन टेक्नॉलॉजी, हे आमचे बारके सब्जेक्ट. आमचे सद्या भुरगीं जे पळय आसा 12वी जाली, मेडिसीन, इंजिनियरींग, फार्मसी, डेंटिस्ट्री अशें चिंततले. आमचे एदवार्ड फालेरबाबान आमकां एक व्हडले इलेक्ट्रॉनीक पार्क सिटी म्हणून हाडिल्ली, ती आमची आतां फार्मा पार्क जाली. बिकॉज वाय, ताजे विचार आशिल्ले ते विचार बदलले. आमी काय म्हणना, सारकें आसा तें, की ते विचार बदलपाकच जाय तूं सांगता तशें. आनी ते बदलले कारणां लागून आयज तो आमचो फार्मा पार्क जालो. इतल्यो आमच्यो मोठ्यो फार्मासिस्ट फार्माकोलॉजिकल इन्स्टिट्यूशन थंय आयिल्लीं आसात. आनी आमचे कडेन 2च फार्मासी कॉलेजी आसा. एक आमची गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसी आनी द सेकंड वन इज पोंडा एड्युकेशनल सोसायटीज. आनी तातूंतल्यान आमकां चडांत चड म्हळ्यार 300 ते 400 भुरगे फार्मासिस्ट तयार जातले. सिप्लाचे 10 युनिट आसात, थंय 10 प्लांट्स आसात. तांचें एट्रिशनूच आसा 400. जाल्यार तूं जें पळय कितें तयार करता गोंयचो गव्हर्मेंट 2 कॉलेजींतल्यान, ते एक सिप्ला कंपनी वता 10 प्लांटान, आनी बाकीचे जे पळय इतले आसा ते कितें करतले? सो फायनली वॉट हॅपन, सगळे जे पळय नेबरींग स्टेट्स पळय आसात थंयचे नागरीक जे फार्मसीज पळय कंप्लीट केले आसा ते आमचे गोंयांत येतात. सो देर इज एन ओवरलोड ऑन आर इन्फ्रास्ट्रक्चर. ते आयले की ना तांकां हावजींग म्हणून जाय, तांकां टॉयलेट म्हणून जाय, तांकां उदक म्हणून जाय. आनी आमची भुरगीं आसा ते आमकां फार्मसी कॉलेज ना, तांकां भायर वयचें पडलें, नाल्यार तांकां आनी कितें तरी कोर्स करचो पडलो. सो ही बॅलन्स जर तुमी दवरतलो Mismatch. Total mismatch. There is no market labor information that is there with the university to find out what courses we should generate so that it meets the requirement of the university. No, university also has totally failed. Because they should have given a direction to our educational system
and has a linkage with the industry, and they should have designed the entire या आमी complexities. कित्याक म्हणटात चड करून एक 12वी जाली की ना भुरगो जो कोण पळय मॅथ्स घेता ताका इंजिनियरिंगा मेळना, ताका जर तरी इवन इफ यू हॅज टेकन बायोलॉजी आनी ताका जर तरी खंय मेडिसिनाकय बीन मेळना, तो भुरगो असो चिंतता घार बसल्यार बरें अशें तो चिंतता. पूण घार बसपाचो प्रयत्न करपाचो ना. तुका आनी इन बिटवीन कोर्सीस पळय आसा आतां हांव उलयतालो ते कोर्सीस ना म्हणटकीर तो घार बसपाची तयार करता. तो जाणा BSc करून म्हाका शिक्षण खंय तरी शिकोवपा पडटलें, आतां तें करतलें B.Ed करचें पडटलें म्हण तो म्हणटा आतां आनी खंय तरी वचपाचें, नाल्यार मागीर तो खंय गोंयान बार खूब आहाय मागीर तो बारार बसता, तितल्यान तेगे लायफ काबार जाता. सो पीपल आर फ्रस्ट्रेटेड बिकॉज द गव्हर्मेंट डजंट हॅव अ पॉलिसी, अ विजन in terms of where we should get our children down and how they can percolate down to work into different industries and different facets. ते आमचे कडेन document ना. दुसरें जे आमी पळयता आतां सगळ्या वयता थिंगा बिल्डिंगो बिल्डींग काडा तुमी, बट यू आर डिस्ट्रॉयींग हिलॉक्स एनवायरनमेंट. हें कशें जाता? आनी ते कितें म्हणटा हे पळय प्लॅन आहा, रिजनल प्लॅन आनी कितें ODP कितें म्हणटा ते म्हणटा हे तूं बस ड्रॉ कर पेनान, ग्रीन घाल, रेड घाल, तें इतलें इजी जालां विदाउट टेकिंग पीपल इन टू कन्सिडरेशन. ते तशें जावपाक जाय बिकॉज रिजनल प्लॅन म्हणटा तो इट शूड बी अ बॉटम टॉप अप्रोच. इट कॅनॉट बी फ्रॉम द टॉप बॉटम अप्रोच. आनी हाका लागून लोक रस्त्यार आयले तेन्ना तो रिजनल प्लॅन काडून भायर मारपाचो प्रयत्न केलो, ताजे नंतर परत मूव केलो, मागीर 16B म्हणून आयलें अँड इट गॉट मोर इजियर. दिस इज वॉट आय एम ट्रायंग टू डू. इट गॉट मोर इजियर फॉर पीपल टू कन्वर्ट द लँड अँड वीथ दॅट वी आर डिस्ट्रॉयींग नॉट ओन्ली आर टेक्स्चर, आमचो इन टर्म्स ऑफ फिल्ड्स बीन आमी आतां डिस्ट्रॉय करपाक लागले. There will be water logging that will be there. There will be inundation. There will be flash floods. लोकांक अजून पर्यंत ताजेर विचार लोकांक केलो ना, पूण आतां ते आमकां दिश्टी पडटा हळू करून. पणजे तुका जर एक 2 वर पावस जर जायत हांगा बुट्टी येता, लोकांक कालसांव वयर काडून भोंवची पडटात. सो आमचें खंय तरी डेव्हलपमेंट चुकिल्लें आसा आनी हें चुकीचें काम कित्याक आमचे इंजिनियर जावं आमचे जे कोण पळय प्लॅनर जावं आमचे पळय आसात तांणी विचार केलोच ना. विचार करपा जाय आनी एकदां तुवें तो विचार करून जातकीर बाबा आमकां इतलीं शेतां जाय, कित्याक आमकां हिंगा पिकावळ जाय आनी ही पिकावळ जातकीर आमकां इतल्या लोकांक तें जेवण तयार करून तें फिडींग करपा जाय. तें तशें करून तुवें तें दवरपा जाय. तूं बेटो हांगा थंय पेंट मारलो, कन्वर्शन कर, तूं बिल्डींग काड, म्हगे म्हाका दी, तुगे तूं व्हर, ह्यो गोश्टी जातात. पूण हातूंत कितें आहा, पिपल्स पार्टिसिपेशन इन द डेव्हलपमेंट खंयच ना. फक्त 1 पॉयंट प्रोग्राम कितले पयशे करपाचे आनी हातूंत करप्शन कशें वाडोवपाचें. सारकेंच तुगेलें. कित्याक आमकां याद जाता रिजनल प्लॅना लागून आमी शिंशिनी गेले, आमी वेळ्ळे गेल्ले, पूण वेळ्ळी म्हाका व्हडलें पार्टिसिपेट करपाक मेळना. आमी कुंकळे बीन बसले. पूण आमदार कितें करतात, बसतात आनी आपणाक जाय तशें करून तो रिजनल प्लॅन तयार करता. कित्याक तेगेले बिल्डर सगळे बशिल्ले आसतात, ताका खबर आसा खंयच्यान पयशे मेळटले ते इलेक्शनाक, त्या प्रमाण तो तयार करता. हांगा ब्रावन पेंट मार, थिंग ग्रीन पेंट मार, अशें करून ती चालू जाता. तें जावना ताका लागून सगळे लोकांनी आपणाली जाणवाय घेवन ताका लागून हांवें म्हणिल्लें आसा पयलेंच, इट इज नो मोर अ नॉबल प्रोफेशन अनलेस अंटील द इलेक्ट्रेट ट्रिट्स दीस गार्बेज. आनी आमी काल पळयलां जे कोणाक तिकेट बी दिल्ली एक पार्टीन, तो अकस्मात सोडून धांव मारता आनी फूज नाच. हें आमी केन्ना पळोवंकूच ना. हाजेर कळटा की टिकेटीक वालोर कांय ना, इट इज बिकम अ टिश्यू पेपर. व्हेरी सॉरी टू से दॅट. टिकेट दिल्लो तो मनीस तुगे टिकेटी जख मारली म्हणून तो दुसरे पार्टीन वता. ओके, पूण ह्या लोकांक आतां विचार करपाक पडले, बाबा हांव खंय रावूं. ताका लागून हांवें पयलेंच म्हणिल्लें आसा, आमी बाय 1 get 1 म्हणटा तें आयकल्लें, बाय 1 and get 9 फ्री म्हणटा तें खंयच्याय शॉपिंग मॉलाचें आमी आयकलेंच ना. पूण तशें ही BJPन विजा काडटकीर अशे लोक तयार जाल्ले आसात. आनी ते धांवले कित्याक? विनेबिलिटी वीथ करप्ट मनी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू रनेबिलिटी. तुगेले किटींतले पयशे काबार जाले, इक्वेशन बरें लागलें म्हाका. ते पयशे काबार जाले, ते लोक करपाक परत धांवता, खंय पयशे मेळटा थिंगा. So these are the type of situations But that it's we a are seeing. new thought process. Process that is come up. So it is very important for us to know why people are going clear. Ticket मेळिल्लो मनीस बेट धांवपाना. तो कित्याक धांवता, तो पळयता बाबा हे पार्टीन रावन आपणाक आतां कांय फायदो ना, आपूण तर खंय तरी बऱ्या जाग्यार वयचें अशें करून तितून खुबशे लोक गेल्ले आसात दुसरे पार्टीनी. कित्याक तांकां खबरूय आसा आयडियोलॉजी इज डिफरंट, ती पार्टी झगडटली, ती पार्टी आमची बरें कितें तरी करतली, हाका लागून गेल्ले आसात. आनी जे कोण पळय विजा काडून पळय गेल्ले, तांचे वयर तकलेचेर सोड आसा, दॅट केस इज पोस्टपोन्ड नाव, ते विनेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू रनेबिलिटी. म्हणटकूच हें सगळें पळोवन आय थिंक गोवा नीड्स ए पॉलिटिकल रेवोल्युशन. And this political revolution can be actualized only by a mass movement by electors. Yes. हें जातलें दिसता तुका दोतोर? जातलें जे पर्यंत आमी शिक्षण दिना ते लोकांक, आनी आय थिंक ऑल पीपल शूड गेट टुगेदर.
whether it is the religious groups or whether it is the schools, whether it is the colleges, whether it's the media. This is very important for us so that we can clean up the whole system. नाल्यार ह्या कचऱ्यांकच आमकां लढचें पडटलें, हे गार्बेजीकूच उरतले आमी. आनी इकॉनॉमीक वायबिलिटी ना म्हणून म्हाका दिसता जायते लोक आमचे गोंयांत सोडून गेल्या, कित्याक इकॉनॉमिकाचें कांयच ना गोंयांत. पॉलिसीज ना न्ही, वेदर इट वॉज डिमॉनिटायझेशन ड्युरींग द कोवीड टायम्स, प्रायम मिनिस्टर कॅश फंड म्हणून काडलो, लोकांक कांयच मेळ्ळेंच ना तातूंतल्यान. आनी जी पळय लोकांची एक इच्छा आशिल्ली बाबा ओके आमकां गव्हर्मेंट कितें तरी दितलो, आमकां खंय तरी एक बरे जाग्यार घालतलो आनी ताजे फुड्यान वतले म्हणून तेंवूय बीन जालें ना. सो द इकॉनॉमीक स्लायड डावन हॅज गॉन टू सच अ लेवल दॅट इज बिकमींग व्हेरी डिफिकल्ट फॉर पीपल नाव टू कम अप फ्रॉम दॅट लेवल. म्हणटकच दोतोर म्हाका दिसता दॅट पीपल मस्ट एनालायज, पूण हे एनालिसीस करपाक आय डोंट नो वेदर दे हॅव गॉट दॅट पावर एंड इमॅजिनेशन. कित्याक पीपल मस्ट एनालायज हाव पावर is wielded, how power was used and abused. Because what we have seen, if at all power has been used, of late it has been abused. हे जावचें न्हू म्हूण तूं इलेक्टोरेटाक कसली मेसेज दिवंक सोदता? एकच मेसेज दिवपाक सोदतां की तुवें तो पयलोच म्हत्वाचो शब्द काडिल्लो भितर. फॉर मी आय बिलीव पावरलेस पीपल आर करप्ट, पावरफूल पीपल आर नेवर करप्ट. माय मेसेज टू ऑल माय इलेक्टरेट, सगळ्यांक आमी सांगपाक सोदतात स्टे पावरफूल. कित्याक आमकां जेन्ना पळय एक ट्रॅफीक पुलीस पळय वाटेर मेळटा आनी तो जेन्ना पळय आमकां पिल्लूक मारता आनी थांबयता हेल्मेट ना म्हणून, तेन्ना आमी थांबतात, ताजे म्हऱ्यान वतात, तो म्हणटा लायसन्स दाखय, तो आपणा बूक घेवन तयार जातात. आनी रोखडेंच मागीर नेक्स्ट मिनट कितें जाता तूं चिंतपा पडटा अरे हे आतां पयशे फारीक करपाक म्हाका कोर्टान वयचें पडटलें, ट्रॅफीक ऑफिसान वयचें पडटलें, इतलो टायम लागतलो, एका बॉल्सां कितें थंय चाय पाणीचें घालया म्हणून. सो करप्शन स्टार्ट्स देर. If you are powerful, this will never happen. You will say, बाबा मुगेल फायन आसता ती, मुगे चुकलां, दुसरे फावटी आमी हेल्मेट घालतलो, हे तुगे पयशे घे, हें जावपा जाय. सो स्टे पावरफूल. दिस इज माय मेसेज. Show your power that you are a powerful person who will not take any money, who will vote for the right candidate, and if that happens, then we'll be able to treat this political garbage. So we need an analysis of political activities of what is happening, analysis on political thought, political behavior, and associated with all constitution and the laws. तो Very आयलो important. म्हणून बरें दिसलें आमकां दोतोर. Thank you. तर हो आमचो कार्य हाजेरूच आमी इतल्यानूच काबार करता. Requesting the people to analyze issues and vote wisely.